नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंय घटक राज्य दिसाक तितलीच म्हत्वाची व्यक्ती प्रोग्रामां आसप गरजेची आनी राज्यांतली सगळ्यांत म्हत्वाची व्यक्ती म्हळ्यार मुख्यमंत्री आनी ते आज आमचे बरोबर ह्या प्रोग्रामां आसात. लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर, स्वागत तुमचें. पयली गजाल सामकी आज म्हाका दिसता आमी सामको सकाळ फुडें हो इंटरव्यू करतात कारण दीसभर फंक्शन आसात आनी हो प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट कितें हो मुहूर्त कित्याक सोदलो घटक राज्य दिसाचो? ऑर फ्रॉम टुडे गव्हर्मेंट इज गेटिंग इन टू इलेक्शन मोड? ना, आमचें सरकार जें आसा तें इलेक्शन मोडान कायम आसता. घटक राज्य दीस हो एक शुभ मुहूर्त अशें आमी धरतात आनी तेचें औचित्य साधून जे बरे प्रोजेक्ट कामाक लागलेले आसात ते बेगोबेग त्या दिसा पूर्णत्वाक हाडचे आनी जनतेक लोकार्पण करचें होच हेतू. 29 वर्सां आज आमी जेन्ना पूर्ण करतात त्या वेळार हें औचित्य आमी कित्याक चुकयतले आनी तातूंतसूनच कोलवाळचे जेल आसात, जेलीचे विस्तारीकरण आसात किंवा सालिगांवचो पठारा वयलो कचरा प्रकल्प आसात, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्रोजेक्ट जो आयडियल आसा किंवा सगळ्या गोंयकारांक पूर्ण कव्हर करणारे आरोग्य विशयक कव्हर दिणारी आरोग्य विशयक योजना आसात जी इट इज फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन द कंट्री, जितून सगळेच नागरीक कव्हर जाल्यात. ह्यो सगळ्यो योजना लॉन्च करपाक आयच्या पेक्षा दुसरो दीस बरो आसूं शकना आनी त्यामुळे आयच्या दिसाचें औचित्य साधून आमी ह्यो गोश्टी करतात. तुम्ही मुख्यमंत्री पद घेतलें आनी म्हाका दिसता रोखडेंच आतां 1.5 वर्सां भितर वी आर इन टू इलेक्शन इयर. हाव डिफिकल्ट हॅज इट बीन? कारण कशी आशिल्ली गजाल, प्रकल्प थोडे सुरू जाल्ले, थोडे सुरू जाले नाशिल्ले, सुरवातेक आर्थीक चणचणी भरपूर आशिल्ली, अशी परिस्थिती भितर तुमी कारभार घेतिल्लो आनी आतां त्यो गजाली लोकांक दाखोवपाक जाय 5 वर्सांनी. दाखयले नाल्यार लोक विचारतले बाबा तुमी कितें केलें 5 वर्सां. हाव डिफिकल्ट हॅज बीन दीस पिरियड? सरकारची दृष्टी ही समाजातल्या सगळ्या घटकां पर्यंत आसली आनी ताचो परिणाम म्हणून अनेक योजना जन्माक आयल्यो, ज्यो योजना आर्थीक हाका लागून फाटीं पडच्यो ना हाची आमी काळजी घेतली. आमी सोशल इन्फ्रास्ट्रक्चर हो जो उबारला ताच्या बरोबर जो सॉलिड इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता म्हणजे इन द फॉर्म ऑफ ब्रिजीस, रोड्स, हॉस्पिटल्स, स्कूल बिल्डिंग्स, कॉलेजीस हेवूय मोठ्या प्रमाणावर केला. सोशल आनी सॉलिड इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत प्रश्नच ना. एज अ कायंड ऑफ वेलफेअर मेजर्स सरकारान केल्या ताच्या बाबतींत प्रश्न ना. रोड्स, ब्रिजीस सरकाराचें इंटेंशन क्लियर आसा, पण सरकाराचेर सगळ्यांत म्हत्वाचो जो आरोप जाता तो रिगार्डींग मेजर पॉलिसी डिसिजन्स. जी तुमी पॉलिसी डिसिजन्स लोकांक प्रॉमीस केल्ली, ज्या पॉलिसी डिसिजन्साचेर तुमी फाटली इलेक्शना पयलीं आंदोलनां केल्लीं, एक जाणवता की त्या पॉलिसी डिसिजनाचेर खंय तरी एक रिवर्स करपाक, मुखार व्हरपाक किंवा तुमी जशें पयलीं सांगिल्लें तशें चेंज करपाक सरकाराक घडये जाय तितलें यश आयलें ना. तुमची मनां आसत पण तें प्रत्यक्षांत घडलें ना. हो खल आसा मना भितर? म्हाका दिसता आमी बहुतेक आश्वासनां ही आमी पूर्ण केल्यान किंवा पुर्तताये कडेन व्हरतात किंवा ती मार्गाक तरी लायिल्ली आसात. सगळ्योच गजाली पयल्यो डिस्क्लोज केल्यो जाल्यार भितर अडचणी निर्माण करणारे आसतात आनी मोरेवर दीस बीइंग द लास्ट इयर ह्यो गोश्टी जावपाची शक्यता जास्त आसता. आमी आश्वासनां दिल्ली ती केलेच, पूण ज्यो गोश्टीचेर आमी आश्वासनां दिवंक नासली, आज आतां उदाहरणार्थ सांगता हांव 3 जे प्रोजेक्ट आमी करतात म्हणजे हो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, मागीर दीनदयाळ स्वास्थ सेवा योजना, हे आमी खंय आश्वासनां दिल्लीं, पूण आश्वासनां दिनासतना सुद्दां राज्याच्या हिताच्या दृश्टीन आवश्यकते प्रमाणे हे आमी प्रकल्प घेतले. येणाऱ्या काळात असे अनेक आसात प्रकल्प. त्यामुळे खंयची तरी गोष्ट उरली आसात, पण उरली म्हणजे किंवा पूर्णत्वाक पावली ना म्हणजे दुर्लक्ष केलां अशेंय ना. सादी गजाल म्हळ्यार तुमी स्वता मातृभाशेंतल्यान शिक्षणाचे खूब प्रोपोनंट. तुम्ही जाहीर सभांतल्यान सांगलां तुमची स्वताची एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट मातृभाशेंतल्यान चलता. सो कोणाकच तुमच्या इंटेन्शनाचेर आनी कमिटमेंटाचेर दुबाव घेवपाची गरज ना. पण अशें आसतना सुद्दां जेन्ना मुख्यमंत्री म्हूण तुमी बसतात आनी ह्या वेळी भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचें आंदोलन चल्लां, प्रोफेशनल फुटींग, महाफुटींग असले सगळे शब्द तुमकां वापरल्यात आणि तांकां एक दिसता की तांचे मदीं एक बिट्रेयलाची भावना आसा की तुमी तांचे बरोबर आंदोलन केलें आणि आज सत्तेर येतकीर तुमी तांकां सांगतात की आमकां एक लार्जर पिक्चर पळोवपाक जाय,
आतां आमी तुमी सांगता ते सगळें आयकुपाक शकनात. देर इज अ फिलींग ऑफ बिट्रेयल. तुमी कशे तरेन पळयतात? दॅट वॉट अबाउट दॅट बिट्रेयल? द फिलींग इज बिट्रेयल. म्हाका दिसता मातृभाशा माध्यम प्रकरण प्राथमीक स्तरा वयलें जें आसा ताच्या बाबतीन भारतीय भाषा सुरक्षा मंच जें सांगता तीच भुमिका आमच्या सरकारची आसा. म्हणजे प्राथमीक शिक्षण हें मातृभाशेंतसूनच जावचें आनी प्राथमीक शिक्षण मातृभाशेंतसून जाल्यारूच तेचो इम्पॅक्ट बऱ्या पद्दतीन फुडें मेळटा. तुमी जे उल्लेख केलो म्हज्या शाळेचो, म्हजी शाळा ही 5वे पासून वयर कॉलेज पर्यंत ही इंग्रजी माध्यमांतसून आसा, पण प्राथमीक विभाग आमचो मराठी माध्यमांतसून आसा आनी तेचो आमकां उपलब्धी मोठ्या प्रमाणार मेळटा. म्हाका दिसता त्यो उपलब्धी आमी जनते समोर दवरणे गरज आसा. जनतेक पटोवन दिवची गरज आसा. उदाहरणार्थ म्हज्या स्कुलाचो गेल्या फाटल्या 2-4 वर्सांचो रिजल्ट पळोवचो. अंदूच्या आमच्या रिजल्टाक हरमल सारक्या गांवांतलें स्कूल जेतून 24 भुरगे डिस्टिंक्शनांत आयले एका ग्रामीण शाळेंत. भितरले 7 विद्यार्थी हे 90 एंड अबव आसात. जेन्ना हे जिते जागते उदाहरण दिसता त्या वेळार म्हाका दिसता मातृभाशेंतसून शिक्षण दिवपा खातीर पालकांक उद्युक्त करप. हांगा हेडगेवार शाळा पणजी आसा, थंय एडमिशन हांवें जर मागलें जाल्यार कोणा खातीर हांवें उतार घातल्यार सुद्दां मेळूं शकना. मातृभाशेंतसून शिक्षण प्राथमीक दितात ते आनी त्यामुळे ह्या प्रभावाचेर आनी अशा प्रकारच्या दर्ज्याच्यो शाळा जर आमी तयार करत रावले जाल्यार ह्यो सभा घेवची आवश्यकता ना. तांचो मुद्दो बिट्रेयलाचा की तुमी इलेक्शना पयलीं सांगले आमी ह्या पॉलिसीच्या विरुद्ध आसात, आमी ही पॉलिसी फिरयतले. आज तुमी सरकारान येतकीर सांगता तुमी उलयतात तरी मातृभाशेचे वटेन म्हणून पॉलिसी घातल्या न्हू म्हणटा. आमी कोणाकूच बिट्रे केल्ले ना आनी पॉलिसी बदलली ना. ह्या सरकारची पॉलिसी ही मातृभाशेतसून प्राथमीक शिक्षण दिवप हीच आसा आनी गेल्या 4 वर्सांत आमी एक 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 करून 95 प्राथमीक शाळांक मराठी आनी कोंकणीतसून मान्यताय दिल्या. आतां ह्यो ज्यो 95 शाळा आसात ह्यो गोंयभरांत सगळ्याक आसात. आदी थोड्योच शाळा आसल्यो, आतां त्यो सगळी कडेन जाल्यामुळे गांवोगांव जाल्यामुळे प्रत्येक गांवांतल्या ह्या प्राथमीक शाळेक तेंखो दिवप, तेका उभारी दिवप आनी तिचो विश्वास वाडोवप तिचेर, जाल्यार स्वाभावीकपणे लोक येणाऱ्या काळांत थंय वचूंक लागतले. आनी त्यामुळे जो केवळ आग्रह आसा ना त्यो अमक्यो 134 बंदूच जावंक जाय, ह्याच वर्सा जावंक जाय, नाजाल्यार तुमकां शिकयता, ही जी वृत्ती आसा ही सरकार चलयणाऱ्याक उपयुक्त ठरना. आमकां नरेंद्रजी मोदीन आमकां सांगलां की आमचें सरकार, आपलें सरकार जें आसा हे सबका साथ घेवन सबका विकास करणे गरज आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचूंक जाय आनी त्यामुळे एखादी बोर्डाचेर एक रेख आसा मारलेली ती पुसपाचो आग्रह धरच्या पेक्षा थंय जर व्हडली जर रेख मारली आनी आपली कुवत असली व्हडली रेख मारपाची जाल्यार पयलींच्या रेखेची लांबी आनी तिचें अस्तित्व कमी जाता. म्हाका दिसता ह्या क्षेत्रांत वावरणाऱ्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आनी बुजुर्गांनी ते ह्या क्षेत्रांतले तज्ञ आसात, आमचे गुरू आसात ते, पूण अशें हट्टाक पेटून टोकाक वचचें न्हय. आमकां गोंय हें ल्हान गोंय, सुंदर गोंय, सोबीत गोंय, जेतूर वी आर नोन फॉर कम्युनल हार्मनी. पीपल ऑफ ऑल रिलीजन स्टे हियर. People of all religion, in spite of the fact that we stay here, we know to speciality of ours is we know to respect each other's sentiments. We know to respect each other's feelings, and therefore it is our prudent responsibility की अशा प्रकारचे टोकाची भूमिका घेवची न्हय. सरकाराक हे परवडणारें ना. सरकार ही गोष्ट करूं शकना. तांची एक ज्या गजालीक तुमी कम्युनल हार्मनी म्हणटात त्या गजालीक ते मायनॉरिटी अपीजमेंट म्हणटात आनी स्पेशली अपीजमेंट ऑफ चर्च. ह्या खातीर बीजेपीन एक तांगेलो आरोप आसा की बीजेपीन एक स्वताची प्रतिमा केला गोंया भितर की आमी सगळ्यांक हें करतात. वी हॅव बिल्ड ब्रिजीस बिटवीन मेजॉरिटी एंड मायनॉरिटी. जो बीजेपीचे सदांच एक हिंदुत्ववादी पार्टी म्हूण आरोप जातालो तो आमी गोंयाक खोडून काडून दाखयला. अशी परिस्थिती भितर यू आर ट्रायींग टू प्रोटेक्ट युअर इमेज at the cost of education and you are trying to appease church. What are the direct allegations? Sir, it may be allegations, but at the cost of education, नाच ना. At the cost of education जाल्यार मागीर 4 वर्सांत 95 प्राथमीक शिक्षण मराठीन आनी कोंकणीत दिणाऱ्यो शाळा निर्माण कश्यो जाल्यो.
ही दृष्टी असली म्हणून ह्यो शाळा निर्माण जाल्यात. ह्या शाळां खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवंक जाय, बाकीचे सगळो सपोर्ट दिवंक जाय, हेची वेवस्था आमी ह्या बजेटांत केल्ली आसा. आनी बरोबर घेवन वचप ही जर कोणाक तरी अपीजमेंट दिसता आसत जाल्यार मागीर ताचो नाविलाज आसा. आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूंक जाय. इट इज नॉट अपीजमेंट ऑफ एनीबडी. आनी सगळ्यांक बरोबर व्हरता आसतना राज्याच्या हिताच्या दृश्टीन आमी देशा समोर आनी भारतीय जनता पक्षाचेर जो एक ठपको आसलो एका काळार, हो पक्ष भटा बामणाचो असो पयलो म्हणटाले. मागीर हळूहळू लक्षांत येवंक लागलें इवन भारतीय जनता पक्षा विरोधात केंद्रांत आसतना सुद्दां राज्यसभेत आनी लोकसभेत SC STच्या खासदाराची संख्या आमची जास्त आसताली काँग्रेसी पेक्षा. आनी त्यामुळे भटा बामणाचो पक्ष हो गेलो. मागीर हळूहळू सगळे हिंदूंचो म्हणूंक लागले आनी मागीर ना ना हो मायनॉरिटी विरोधी म्हणूंक लागले. अशा वेळार गोंय सारक्या राज्यान एक मार्ग दाखयलो आनी ज्या गोव्यात सादारण 36-37% मायनॉरिटीज आसात, ज्यो मायनॉरिटीज BJP कडल्यान 10 पावलां पयस रावताल्यो, त्या मायनॉरिटींतले उमेदवार आमचे कडेन येवंक लागले. आनी कालच्या इलेक्शनाक जो एक आदर्श योग निर्माण जालो, आमी 6 कॅथलीक भावांक तिकेटी दिल्यो आनी 6चे 6 निवडून आयलो. 100% आमचो स्ट्रायक रेट इन रिस्पेक्ट ऑफ कॅथलीक ब्रदर्स. आनी त्यामुळे आमच्या बरोबर असणाऱ्यांची आमकां काळजी घेवंक जाय. आनी ह्या देशाचो विचार करप म्हणजे बहुसंख्यांकाचोच विचार करप हे ना. ह्या देशाचो विचार करप म्हणजे बहुसंख्य रावणारे आसात, संख्यीक आसात ते आसात, आनी जे कमी संख्येन आसात तांचो सुद्दां विचार आमकां करूंक जाय. तुम्ही म्हणटात ही हार्मनी हे अपीजमेंट न्ही. खंयचीच मतां किंवा मतांचे राजकारण किंवा एका विशिष्ट धर्म संप्रदायाक समुदायाक प्लीज करपा खातीर काँग्रेसीचें धोरण तुमच्या सरकारान मुखार चलयला हो आरोप फोट म्हणटा तुमी. येस, निश्चित. कांयच तथ्य ना. कांयच तथ्य ना. आमी फक्त सगळ्यांक बरोबर घेवन वतात. आमी एक घटना दाखोवची की आमी कोणाचे तरी अपीजमेंट केले म्हणून. आमकां सगळ्यांक घेवन बरोबर वचूंक जाय. ज्या पद्दतीन आमी फाटली 4 वर्सां काडल्यात, आमकां तेच्याय पेक्षा फुडल्या टर्मात मायनॉरिटींचो सपोर्ट मेळूंक जाय. आमकां याद आसा 20-25 वर्सां पयलीं आमकां तांचो 0 सपोर्ट आसलो. हांव पयले फावटी निवडून आयल्लो तेन्ना म्हज्या मतदारसंघात एक बूथ असो आसलो जो 100% मायनॉरिटी आसलो. I could not open my account there. But this is not a situation as on the day. We have improved our situation. आमचे बद्दल तांकां पयलीं भंय आसलोच आनी आमची प्रतिमा आमच्या कर्तृत्वापेक्षा काँग्रेसीन आमची प्रतिमा बदनाम केल्ली. पूण ओवर अ पिरियड ऑफ टायम ग्रॅज्युअली आमकां लोकप्रतिनिधी करतकीर मायनॉरिटीज बांधव आमच्या बद्दल अरे आमी पयस साकून हांच्या कडेन पळयत मरे आनी चुकीचें हांच्या बद्दल चित्र करून घेतलेलें मरे. पूण हे तशें ना. आनी ग्रॅज्युअली पयल्या इलेक्शनाक 5% आसात, 10% आसात, 15% आसात, ग्रॅज्युअली वाडूंक लागले. आनी आज जे आमचे समर्थक आमचे कॅथलीक आनी मुसलमान भाव आसात तांकां दुखोवणें एखाद्या विशया वयल्यान जर दुखोवचें पडटा जाल्यार दुखोवणें शक्य ना. आनी म्हणून राज्याचें हित, हांव राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून राज्याचें हित, राज्यांतल्या जनतेचें हित, सगळ्यांचें जीवनमान सुखी समाधानी कशें जातलें आनी तांचेर खंय टांगती तलवार आसूंक जायना. फाटल्या दिसांनी बिफाचोय विशय आयलो ना. भारतीय जनता पक्ष अमके कडेन अमके करता अशें अनेक जाण पत्रकार भाव म्हाका विचारूंक लागले. हांवें म्हटलें गोंयचे आमचे जे बांधव आसात तांच्या जर कुजिनाचो तो भाग आसा आनी वर्षानुवर्ष जर ती गोष्ट चलत आयिल्ली आसा जाल्यार आय एम नॉट गोइंग टू बॅन इट. एक गजाल सामकी क्लियर की चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकर हॅज टेकन ओवर स्वयंसेवक लक्ष्मीकांत पार्सेकर वन्स यू आर इन द चेअर. सर, आय एम स्टील स्वयंसेवक. हांव चुकूच शकना आनी स्वयंसेवक वचूं शकना. नरेंद्र मोदीजी हे सुद्धा स्वयंसेवक आसात, मनोहर पर्रीकार हे स्वयंसेवक आसात, श्रीपाद नाईक हे स्वयंसेवक आसात. आमी स्वयंसेवक पद आमी खंयच सोडलेलें ना. पूण शाखेवेलो स्वयंसेवक जेन्ना राज्याच्या गादयेर बसता त्या वेळार त्या गादयेची जी मोठेपण आसता, गादयेची व्याप्ती आसता, गादयेच्यो प्रायोरिटीज असतात, गादयेचें वैशिश्ट्य आसता, ते सगळ्या प्रजेची काळजी ताका घेवची पडटा. आनी त्यामुळे